Luke chapter 5 verse 5. तो शिमाव म्हणालो, मेस्री सगळी रात आम्ही कष्टल्या पूण आम्ही कांयच धरले ना, तरी पूण तुझ्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता. Job chapter 42 verse 2. तू सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तो वळखतलोय. Psalm chapter 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्पोरांतावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. उगडास दवर ये अंवकारी मरये, तुजी मजत मागुल्लो, तुजो आसरो सोदुल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो. हे दीस उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्या विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अंवकारीचे अंवकारी, मुझे माये, तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. ए देवपुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपारवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Chapter 10 verse 41 and 42. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्ता मार्ता, तूं सबार संगती विशयान कंत हुस्को करनासाय, पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसून काडला आनी तिचे लागसो तो खाण व्हरचे ना. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय.